नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. गोंय सरकारान म्हजें घर ह्या येवजणे खाला घरां कायदेशीर करपाची प्रक्रियेची भेट आयज गोंयकारांक दिल्या. घरां कायदेशीर करपाचे प्रक्रियेंत कोणेच आडमेळी वा राजकारण हाडचें न्हय अशें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलां. विद्यार्थ्यांचें यश परिक्षेच्या निकालाचेर न्हय तर तांचे कश्ट करपाचे तयारेचेर वकिली मळार आशिल्ली निश्ठा आनी समर्पणाचेर आदारून आसता अशें सरन्यायाधीश भूषण गवई हांणी सांगलां. सहकार खात्यान आयज सावन 25 ऑगस्ट मेरेन फोंड्यांत मांडिल्ल्या चतुर्थी बाजाराचें उक्तावण कृशी मंत्री रवी नायक आनी सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकार हांचे हस्तुकीं जालें. टपाल खात्यान 25 ऑगस्टा सावन अमेरिकेंत धाडपाच्यो सगळ्यो टपाल वस्तू तात्पुरत्यो स्थगीत दवरपाचो निर्णय घेतला. आतां पुराय खबरो. चवथीच्या 2 दिसां पयलीं म्हजें घर ह्या येवजणेची म्हायती दीत मूळ गोंयकाराची ह्या ना त्या कारणास्तव बेकायदेशीर उरिल्लीं घरां कायदेशीर करपाची प्रक्रियेची गोड भेट गोंय सरकारान आयज गोंयकारांक दिल्या. घर म्हळ्यार फकत 4 वण्टी न्हय जाल्यार तें त्या घरांत रावपी मनशाच्या आस्तेचो तशेंच पिळग्यान पिळग्याच्या यादी आशिल्ली मायेची वास्तू हें मतींत घेवन सरकारान म्हजें घर ही येवजण चालीक लायल्या अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. घरां कायदेशीर करपाच्या प्रक्रियेंत कोणेच आडमेळी वा राजकारण हाडचें न्हय. ही गोंयकारांची घरां सगळ्यांनी घरां कायदेशीर करपाचे हे प्रक्रियेक तेंको दिवचो अशें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलां. चवथीच्या पयलीं 2 दीस हें भाशण व्हर्च्युअली करता आसतना म्हाका दिसता म्हज्या गोंयकारांक चवथीची खरी भेट कितें आसत जाल्यार म्हजें घर ही चवथीची भेट आसा. गोंय स्वतंत्र जावन 63 वर्सां जालीं. 63 वर्सां जाल्या उपरांत सुद्दां गोंयकाराक सामान्य मनशाक आपल्या घरा विशयी सदोदीत एक भंय आसतालो आनी तो भंय केन्ना आपल्या डेमोलिशन येत काय, कोण आपल्याचेर कोर्टांतल्यान केस घालीत काय आनी म्हजें घर केन्ना मोडत काय अशा पद्दतीचे विविध प्रश्न हे सातत्यात ताका भेसटयताले आनी म्हणूनच सरकारान म्हणजे म्हजें घर ही योजना हाडली. जाल्यार घरां कायदेशीर करपाचे अर्ज 15 सप्टेंबर सावन उपलब्ध जातले. सुवातीचे तशेंच घर नियमीत करपा विशींचे शुल्क बेगीनूच सरकार जाहीर करतले अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज ऑनलायन माध्यमांतल्यान थेट प्रक्षेपणा वरवीं सादिल्ल्या संवादांतल्यान गोंयकारांक दिल्या. सरकारी कोमोलदाद सुवातींनी आशिल्लीं घरां, 20 कलमी कार्यावळी वरवीं बांदिल्लीं घरां, खाजगी सुवातींनी किचकट कागदोपत्री प्रक्रिये खातीर कायदेशीर जावपाची अडकून उरिल्लीं घरां तशेंच स्थलांतरीत केल्ल्या मनशांक सरकारान दिल्ले गाळ्यांचे हक्क थेट त्या गाळ्यांत रावपी मनशांक मालकी हक्क दिवपाची तजवीज म्हजें घर ह्या येवजणे वरवीं दिवपाची प्रक्रिया सरकारान केल्या. म्हजें घर येवजणेची प्रक्रिया सुटसुटीत दवरल्या. विकसीत भारता सयत विकसीत गोंय आनी हॅपिनेस इंडेक्स वाडिल्ले विकसीत आनी समृद्ध गोंय करपाचे हेतान सरकार काम करता अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. ह्या वेळार महसूल खात्याचे सचिव संदीप जॅकीस, जोड सचिव सुरेंद्र नायक, सांख्यिकी आनी मुल्यांकन खात्याचे संचालक विजय सक्सेना प्रत्यक्ष हाजीर आशिल्ले. जाल्यार ऑनलायन माध्यमांतल्यान पंचायत, नगरपालिका प्रशासन, नगरसेवक, सरपंच, पंच, स्वयंपूर्ण मित्र तशेंच व्हड आंकड्यान गोंयकारांनी हें उलोवप आयकलें. विद्यार्थ्यांचें यश परिक्षेच्या निकालाचेर न्हय तर तांचे कश्टांचेर आनी वकिली मळार आशिल्ली निश्ठा आनी समर्पणाचेर आदारून आसता अशें सरन्यायाधीश भूषण गवई हांणी सांगलें. आयज VM साळगांवकार लॉ कॉलेजींत आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत ते उलयताले. ह्या वेळार मुंबय उच्च न्यायालयाचे न्यायाधीश आलोक आराधे, न्यायाधीश भारती डांगरे, न्यायाधीश महेश सोनक आनी संस्थेचे अध्यक्ष दत्तराज साळगांवकार हाजीर आशिल्ले. गुणवत्ता वळेरींतले गूण तुमचें यश थारायना तर तुमी कितले कश्ट करतात, कितले बरें काम करतात आनी त्या थारावीक मळार कितले बांदील आसात हाचेर तुमचें यश थारता. कायदो शिक्षणाचे प्रक्रियेंत व्हड बदल जाला. नव्या विद्यार्थ्यांनी हाचो फायदो घेवचो अशें तांणी सांगलें. साळगांवकार घराण्यान अशें महाविद्यालय सुरू करून थळाव्या विद्यार्थ्यांक शिक्षण घेवपाची संद दिली. ह्या महाविद्यालयांतले आदले विद्यार्थी आयज न्यायाधीश, वरिश्ठ वकील, सरकारी वकील म्हणून काम करतात. आयज हाजीर आशिल्ल्या विद्यार्थ्यांकूय कश्ट करून त्या जाग्यार पावपाची संद मेळटा. समाजांतल्यान कितेंय घेवन यश मेळटा तेन्ना समाजाक परतून मजत करप गरजेचें आसता अशें तांणी मुखार सांगलें. वडील वकिलांनी कनिश्ठ वकिलांक उदार मनान मदत करची अशें आवाहन तांणी वकिलांक केलें. साळगांवकार महाविद्यालयाचे इन्क्युबेशन सेंटर नवे वकिलांक मदत करता. हेर वकिलांनी अशेच उपक्रम सुरू करचे अशें तांणी मुखार सांगलें. सहकार खात्यान आयज सावन 25 ऑगस्ट मेरेन फोंडेच्या पोरणे बस स्टँडा वयल्या श्री जरेश्वर भौशीक गणेशोत्सव मंडळाचे सुवातेर
मांडिल्ल्या चर्तुती बाजाराचें उक्तावण आयज कृशी मंत्री रवी नायक आनी सहकार तशेंच उदका संसाधन मंत्री सुभाष शिरोडकार हांचे हस्तुकीं जालें. हे चतुर्थी बाजारा वरवीं थळाव्या बचत गटांक आपली उत्पादनां एकाच पाक्या खाला प्रदर्शीत करपाची आनी उपक्रमांक उर्बा दिवन एकामेकां कडेन वळख करपाची तशेंच संवाद सादून आपल्या वेवसायीक उपक्रमांचो उत्पादनांचो प्रचार करपाची संद मेळ्ळ्या. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. टपाल खात्यान 25 ऑगस्टा सावन अमेरिकेत धाडपाची सगळी टपाल वस्तू तात्पुरती स्थगीत दवरपाचो निर्णय घेतला. अमेरिका सरकारान जारी केल्ल्या आदेशा प्रमाण हो निर्णय घेतला. टपाल खातें सगळ्या भागधारकां वांगडा समन्वयान विकसीत जावपी परिस्थितीचेर बारीकसाणीन नदर दवरता आनी सेवा बेगीन सामान्य करपा खातीर सगळे यत्न करता. ह्या परिस्थितीक लागून अमेरिकेंत धाडूंक मेळनात अशी पयलींच बूक केल्ल्या गिरायकांक टपाल खर्च परत मेळपाचो दावो करूं येता. गिरायकांक जाल्ल्या असुविधाये खातीर टपाल खातें खंत प्रगटायता. चावडी काणकोणच्या श्री बलराम चॅरिटेबल ट्रस्टा वतीन चालीक लायिल्ल्या श्रमधाम उपक्रमा वरवीं 30 गरजू मनशांक चवथी पयलीं स्वताचो हक्काचो निवारो दिवपाची कार्यावळ आयज पणजे कला अकादमीच्या मास्टर दिनानाथ मंगेशकार सभाघरांत जाली. ह्या कार्यावळी दरम्यान 30 गरजू लाभार्थ्यांक श्रमधाम उपक्रमा वरवीं बांदून तयार आशिल्लीं ह्या 30 घरांच्यो चावयो लाभार्थ्यांक दिल्यो. श्रमधाम हो उपक्रम गांवचें गांवपण मनीसपणाच्या बळग्यार साकारलेलो संकल्प अशें मंत्री रमेश तवडकार हांणी म्हळां. सुशिक्षीत जालो आनी स्वताची उदरगत जाली च्या मनशान आपल्या पुरतेच जगपा परस गरजू घटकांक आदार दिवपाची भावना जिवंत दवरपाची गरज आसा आनी ताचें भान अशें मत ह्या वेळार मंत्री रमेश तवडकार हांणी म्हळां. आनी आज आमी जवळ 70 घरां पूर्ण करपाक आमी पावल्ले आसा आनी ताजें श्रेय जें आसा तें असंख्य आमचे वडील आसा असंख्य आमचे कार्यकर आसा तांकां वता. श्रमधाम ही संकल्पना आसा. श्रम आमी ताका नांव आमी इतल्या खातीर दिलें, श्रम करून दिल्लें घर श्रमधाम, म्हणजे धाम श्रम आनी धाम. मनस्थिती बदलल्यार परिस्थिती बदलता आनी नेमकी हीच भावना घेवन जण एकल्यान समाजान जबाबदारीन वागपाची गरज आसा अशें मत ह्या कार्यावळीक मानाचे सोयरे म्हूण हजर आशिल्ले केंद्रीय आदिवासी कल्याण राज्यमंत्री दुर्गादास हांणी सांगलें. खेळांत क्रिकेट. सुकूर पर्वरींतल्या खार्रेम क्रिकेटर्सान घडोवन हाडिल्ल्या रेनी क्रिकेट सर्तींत मडगांवचो घुमटेश्वर पंगड वस्ताद थरला. सुकूर वाठारांतल्या खेळा मैदानाचेर जाल्ल्या फायनलीच्या खेळांत मडगांवच्या घुमटेश्वर पंगडान धारगळच्या दाडेश्वर सेना पंगडाचेर 24 धांवड्यांनी जैत मेळयलें. जैतिवंत घुमटेश्वर पंगडाक कर्णा सयत 1,11,111 रुपयांचें रोख इनाम फावो जालां जाल्यार उपवस्ताद दाडेश्वर सेना पंगडाक 55,555 रुपया आनी कर्ण भेटयलो. सेमीफायनलीच्या खेळांत पाविल्ल्या कुडणेश्वर पंगड आनी मिलाग्रीस क्रिकेटर्स पंगडाक दरेकी 11,111 रुपयांचें रोख इनाम भेटयलां. खेरीज मतीन खान, अक्षय नायक, वरद दाबोळकार हांकां वैयक्तीक इनामां भेटयलीं. इनामां वांटपाचे कार्यावळीक पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर राविल्ले. तांच्याच हस्तुकीं जैतिवंतांक इनामां भेटयलीं. हे सर्तींत राज्यांतले वट्ट 28 पंगडांनी वांटो घेतिल्लो. आनी आतां हवामान. हवामान खात्यान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण फुडल्या 2 दिसांत गोंय राज्यांतल्या चडशा सुवातींनी हलको ते मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा. तशेंच वारें वराक 45 ते 55 किलोमीटर गतीन व्हांवतलें. ताचो वेग 65 किलोमीटर इतलो वाडूं येता. देखून नुस्तेमाऱ्यांनी ह्या काळांत खोल दर्यांत वचचें न्हय अशें वेधशाळेन कळीत केलां. आयज हवामान खात्यान तापमानाची नोंद केल्या त्या प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 31 सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 25 सेल्सियस नोंद जालां. फुडले 6 दीस गोंयांतलें चडांत चड तापमान 35 सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 25 सेल्सियस मेरेन आसपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. गोंय सरकारान म्हजें घर ह्या येवजणे खाला घरां कायदेशीर करपाची प्रक्रियेची भेट आयज गोंयकारांक दिल्या. घरां कायदेशीर करपाचे प्रक्रियेंत कोणेच आडमेळी वा राजकारण हाडचें न्हय अशें आवाहन मुखेलमंत्र्यांनी केलां.
विद्यार्थ्यांचें यश परीक्षेच्या निकालाचेर न्हय तर त्यांचे कश्ट करपाचे तयारेचेर वकिली मळार आशिल्ली निश्ठा आनी समर्पणाचेर आदारून आसता अशें सरन्यायाधीश भूषण गवई हांणी सांगलां. सहकार खात्यान आयज सावन 25 ऑगस्ट मेरेन फोंड्यांत मांडिल्ल्या चतुर्थी बाजाराचें उक्तावण कृशी मंत्री रवी नायक आनी सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकार हांचे हस्तुकीं जालें. आनी टपाल खात्यान 25 ऑगस्टा सावन अमेरिकेत धाडपाच्यो सगळ्यो टपाल वस्तू तात्पुरत्यो स्थगीत दवरपाचो निर्णय घेतला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.